वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट हा ते व्हडले चोर, ते उदकाचे सगळे व्हडले दुस्मान. कित्याक ते परमिशन दितात ह्या फ्लॅटोचेर काम करपाक. तांचे काम जाता रिचार्ज एरिया, कॅचमेंट एरिया सगळी सांबाळपाची. हे कायदो जाता तांचो. ही सगळी गोंयची भुमी आसा ती देवान आमची कॅचमेंट एरिया करून दवरल्या. आमकां उदक माया म्हयन्यान कशें मेळटलें गोंयकारांक? हां, तुमी पठाराक हातू कशें लायता आनी मागीर न्हंये फाटल्यान लागल्या? कशें जावपाना, कशें जावपाना. पयलींच खंय तरी म्हादय एक सायडीन थंय विकलेली आसा. म्हादय विकल्या स्टील फॅक्टरीक, आनी हें सुद्दां वता स्टील फॅक्टरीक. म्हणल्यार अमेरिके जे बसून आसा, जांकां स्टील खावपाची भूक लागिल्ली आसा, तांचे खातीर हें सगळें करतात. म्हादय स्टील फॅक्टरी, मलप्रभा बेसिनान सगळे स्टील फॅक्टरी हाडून सोदतात. आनी थंय जायना म्हणून आतां गोंया हाडून सोदतात. अरे हे अमेरिकन तुमचे बॉस खंयचे रे, जांकां क्लीन स्टील दिवपाक सोदता आमचे गोंय काबार करून? कशें जायना. तांकां सांगात, अमेरिकन तुमचे जे बॉस आसात तांकां सांगात हे केन्नाय जावपाना म्हणून गोंयकार करपाक दिवपाना. तुम्ही म्हणटा कितें हो धोका आहा पळय तो फकत ह्या लोकांक ना, तुम्ही म्हणटा कितें फुडें फुडें शिरोडे अहेन जातलें, लोकांक उठचें पडटलें. उठचे शिरोडा, पंचवाडी, बोरयेच्या लोकांक आमचे हे जे लोक आसा सगळ्यांक आदार दिवपाक जाय आनी ते लोक आसात तांचे बरोबर. पूण आमचो गरीब लोक पोटा लागून दिसवाड्यात धांवता हांगा थंय. सदां ताज्यान हांगा येवपाक जायना. पूण हांव तुमकां रक्तान बरोवन दिता, बोरये, शिरोडा, पंचवाडीचो सगळो लोक तांचे बरोबर आसा.